700 मिटराचोच रोड म्हणून खूब तेंप जावंक नाशिल्लो. स्थानीक लोकांक जाय आशिल्लो. आमी तो काम स्टार्ट केला तांच्याच हातान. हे पळयतले की क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज गूड आनी बेगीन कितें जावपाक खातीर जातलें. कॉस्ट कितलो आसतलो हेजो? 22 लाखूच. पूण मेन रोडाचेर रोड खणत आसा सद्या आनी रोड खणटा अडानी पायप गॅसा खातीर खणटाले वायट ना. बेगीन खणून काबार करचे. मागीर आमी हॉटमिक्स करतले. ऑलरेडी तांचे कडच्यान पयशे रिकवर केल्ले आनी टेंडरूय जाल्ले. सो जे ते रस्ते फोडटात तो रस्ते फोडपाक आमचो सपोर्ट आहा तांकां, बट टायम बाउंड. तितल्या टायमान तांणी सोंपोवंक जाय आनी नवे रस्ते डिस्टर्ब जावं. कित्याक लोकांकूय पायप गॅस जाय. आनी विजय काही मोविन गुदीन सेंट्रल मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी कितें भानगड मोविन गुदिनाक आपोवन सेंट्रल मिनिस्टरान डोस दिले चड उलो जाता म्हणून. दाबोली आमी उखलतात न्हू आनी गोंयच्या आयडेंटिटीचे सिंबॉल. दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा गोंयची आयडेंटिटीचो सिंबॉल. पुर्तुगेजां तेंपाचो एअरपोर्ट हो आतां नेवी उखलुपाक सोदता. नेवी हडप करूंक सोदता. 16 जानेवारीक हांवें गोंयच्या एसेंब्लीन हांवें हो इशू काडिल्लो. एक व्हडलो बिजनेसमॅन जाका गोंयचे सरकार लायफ टायम अचिवमेंट जाचे सेलेब्रेट केला त्या दिसांनी मारान एक फायल नोटींग केला की ते ऑपरेशन सिंदूर जातकच हो एअरपोर्ट नेवी खातीर दवरचो एक्सक्लुसिव्हली म्हणून. हो इशू हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून. त्या टायमार मोविन गुदिनान उबो रावन सांगिल्लें की आमी कितेंय जावं आमी हो एअरपोर्ट साल्वार करतले म्हणून. आनी दोनूय एअरपोर्ट चलतले आनी आमी अपग्रेड करतात. अपग्रेड करतात त्या लोकां खातीर, नेवी खातीर न्ही म्हणून. आतां मोविनान जे काल उलयलां ताजेर अशें दिसता की मोविन फेल जाला. मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून, दाबोलीचो आमदार म्हणून. कित्याक दाबोली एअरपोर्ट तो जर साल्वार करूंक शकना जाल्यार तो मंत्री न्ही, तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना. हें पयलें जालें. दुसरें गोंयचे जनतेन चड करून साश्टीकारांनी आनी सावथ गोंयचे जनतेन एक लढो उबारपाचो गरज आहा. कार्नवाल जावन हे आमी सुरवात करतले. दर मुखेलमंत्री आनी मोविन गुदीन फुडले आठवड्यान क्लियर गोंयचे जनतेक एश्युरन्स दिवंक शकना जाल्यार आमी एक स्टेट लेवल एज्युकेशन चड करून सावथ गोवा केंद्रीत जाल्लें एज्युकेशन आमी सुरवात करतले. कित्याक मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट महाराष्ट्रा खातीर आनी कोंकणा खातीर आसा हें मोविन गुदिनूच म्हणटा. आनी जो एअरपोर्ट आमचे अस्मितायेचो सिंबॉल दाबोली एअरपोर्ट हो सरकार बंद उडोवंक सोदता. जे आमी सदांच म्हणटाले ते आज खरें ठरता. हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्याक आनीक मोविन गुदिनाक की तांणी सांगचें की अशें ना. ताका वयर आपोवन ताका डोस दिवंक ना म्हणून. आनी डोस दिवंक ना जाल्यार सडनली तो गोमंतक टीव्हीक सांगून कित्याक गेलो? कितें जालें ताका अशें? कितें जालें? वखद घेवंक नाशिल्लें? कितें जालें ताका? हाजो अर्थ असो की ताजेर प्रेशर आहा आनी बीजेपी गोंय म्हणटा तें काबार करूंक सोदता. दाबोली एअरपोर्ट हांगाचें टुरिजम, हांगाचीं हॉटेलां, सावथ गोंयची जनता जी केन्नाच बीजेपी बरोबर रावना तांकां धडो शिकोवंक सोदता. लोकसभेक रॉंग मतां मारिल्लीं आनी हातूंत सगळे भितर आहा. आनी जितले कोण सावथ गोंयच्यान बीजेपीचे आहा तांकां लोकांनी बॉयकॉट करपाची गरज आहा. सगळे पयलो दिगंबर कामत धरून कित्याक आमचो शेजारी म्हणून ताजे पयलें नांव काडटा. दे हॅव टू बी क्लियर. दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताका ताणें सांगचें बरें हो मोपा एअरपोर्ट जाता तितलो ताणें अवॉयड केल्लो, जावंक दिवंक नासलो. बीजेपीन मोपा एअरपोर्ट हाडलो. बीजेपीन महाराष्ट्र डिवेलप करपाक स्टार्ट केलें आनी बीजेपीन गोंय काबार करपाक स्टार्ट केलें. सो गोंयचो एक आयडेंटिटीचो सिंबॉल तो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी नेवी ग्रॅब करूंक सोदता इन द नेम ऑफ नॅशनल सिक्युरिटी. नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान खूब वस्तू जाता.
ट्रम्प नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान ग्रीन लायन उखलोवपाक सोदता. कितें उलोवंक जाता नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान. पूण सरकार गोंयची जनता ह्या वर्सा मत मारपाची आहा. ह्या वर्सा तेय सांगता नोव्हेंबरान इलेक्शनां जातली गोंयची. ह्या वर्सानूच हे गोंयकारांनी BJPक धडो शिकोवंक जाय. आनी आमी हे जर 7 दिसांनी ते क्लॅरिफाय करना जाल्यार वी वील स्टार्ट अ स्टेट लेवल एज्युटेशन बिगिनींग एंड सेंटर्ड अरावंड सावथ गोवा. साहेबा घणसा बैल ताणी तो वयर सांगता तें आयकुचें पडटलें. मोविनान सांगलां बरें प्रेशर करता GMR म्हणून सांगपाक लज दिसना. एक प्रायवेट कंपनी PPP पार्टनर तुजो तो प्रेशर करता तुका. कसलें मड्याचें डबल इंजीन सरकार कसलो डबल इंजीन आहे म्हळ्यार तुका बेसिकली तुजें वयलें इंजीन प्रेशर करता. GMR करना. तुजो सरकारान आशिल्लो डिफेन्स मिनिस्टर तुका प्रेशर करता हें तो सांगूंक सोदता. आनी ताका आतां ताचें नाक दामिल्लें आहा. आतां ताचें तोंड उगडें जातलें. ना ना उरतलें म्हूण सांगून सारकें क्लियर येवपा जाय. म्हजो डिमांड आहा ही हॅज फेल्ड दाबोली. रिजायन एज MLA ऑफ दाबोली फर्स्ट. Forget minister. Minister, he has failed Goa. He has betrayed South Goa. Not only he, his own government has done it. But to his credit, at least हे तरी तो सांगूंक आयला. कित्याक सबकून बंद जालें जाल्यार मागीर लोक येतले न्ही धरपाक. पूण ताणें आतां तो जोर का झटका धीरे से लगे म्हण तें आहा पळय स्लोली सांगता. विजय बाबा Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.